जोर से। प्रिंट काढ, प्रिंट कर, प्रिंट कर। मार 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 मार। अरे पुढे वच ना करे तो दिलो थकली। एवढे एवढे मार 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 मार। छोड़ने का नहीं रे, मारो जोर से, मारो मारो जोर से, जोर से, जोर जोर जोर। मार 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 मार। आमी आतां मेरशे जंक्शनार आहा आनी तुमी पयले विज्युअल ड्रायव्ह जी चालू आहा ट्राफीक पुलिसांची, आमच्या वांगडा आहा Panaji traffic PI Brandon D'Souza, तेजे कडेन चड जाणून घ्या। साहेब, ही खूब दिसांनी आमी रातची ड्रायव्ह पळयली, स्पेशली ड्रायव्ह कित्याक करची पडली? आतां तुमी जाणा आसतले, आतां पास्ट रिकॉर्ड्स पळयत जाल्यार एक्सिडंट वाडत आसा गोंयांत। हालीं हालीं एक बरो व्हडलो हादसा जालो हांगा जुवारी ब्रिजार, आनी तसोच आतां चालूच आसा एक्सिडंट। सो आमी कितें केलां, आनी मॅक्झिमम एक हें आहा आमचो रिकॉर्ड की मॅक्झिमम ड्रंकन ड्रायव्हिंग केसी आसा, ताका लागून भुरगे रफ चलयता, फेटल एक्सिडंट रेश चलयता, आनी ताका लागून आमी हो ड्रायव्ह चालू केला की स्पेशली ड्रंकन ड्रायव्हिंग वाडत आसा केसी गोंयांत। ओके, आयज तुमी स्टार्ट केला मेरशे जंक्शन, आतां पर्यंत कितल्यो केसी मेळ्ळ्यो? आमी आतां फुडल्यान आतां 10 आमची स्टार्ट जाली ड्रायव्ह टील नाव आतां 11:30 जायत येयली, 8 केसी आमची बूक जाल्या। 8 केसी म्हणजे एक केसी म्हणजे केसी कितली फायन आसता? एक केसीक आतां फायनूय वाडयला, 10,000 पासून कोर्टान फायन अप टू 10,000 पासून रुपये फायन, आनी 6 मंथ्स इम्प्रिजनमेंट आसता, 3 मंथ्स सस्पेन्शन आसता लायसन्स लायसन्साचेर। सो आतां तुमी ज्यो फायन मारले ते तांकां थंय पे करचें पडना तांकां? ना, आमी कोर्टान धाडटा ती केस, कोर्ट टेक कॉग्निजन्स घेता। कोर्टान वचून तेंच्यान कोर्टान ती फायन कमी बी जाता काय तितली भरची? ना ना, कोर्टाची कोर्टाची डिस्कशन ती, बट 10,000 पासून फायन वयता तो, 10,000। आनी ही जी ड्रायव्ह चालू आसा फक्त तुमी ड्रिंक करून ड्रायव्ह करता तेजेरूच काय बाकीचे ज्यो केसी हेल्मेट बी तशें? आतां पळयत जाल्यार तुमी आतां आमी नाकाबंदी केल्या ही, सो it is basically कितें ड्रंकन ड्रायव्हिंगूच, बाकीचे दुसरी व्हायलेशन आमी ती चॅक करता। फक्त ड्रिंक आनी ड्रायव्ह? ड्रिंक एंड ड्रायव्ह ते चालूच आसा। आमी अल्कोमिटराक प्रत्येक आमकां दिसलो एक सस्पिशन मेळ्ळें की हो आतां ड्रिंक एंड ड्रायव्हिंग करता म्हणून, तेजे आमी अल्कोहोल रिडींग काडटा ब्रेथ एनालायझराचेर, आनी बाकीचे व्हायलेशन आमी चॅक करता। ओके, कितले दीस तुमी अशी चालू दवरपाक? ही आमी आतां चालू स्टार्ट केल्या कित्याक आमी आनी आमी चेंज करतले, लोकेशनाय चेंज करतले की हो आतां हे आतां हायवे जाले, हायवेन आतां आतां मेरशे जंक्शन आयज केल्या आमी, फाल्यां आमी चेंज करतले, स्पॉट चेंज करतले। It should be immediate on the spot आमी डिसायड करतले। सस्पेन्स आसपाक आयज खंय आसतले कळपाक जायना ना, ते आमकां एक लोकांनी एकूच मागपाचें आहा की ड्रंकन आनी ड्रायव्हिंग टू थिंग्स दोन्ही तुमी वांगडा हाडून तुमी तुमची लायफ रिस्क घेनाका आनी दुसऱ्याचे लायफ रिस्कान घालनाका। Okay, thank you. Thank you साहेब, एक सांग म्हाका आतां आतां 2-3 गाडयो अश्यो आशिल्ल्यो ते भायले आसल्यो, दिल्लीचे आसल्यो आनी खंयचे आसल्यो, तांकां तालाव कशें कितें आसतलें? ना, आतां कितें आहा हितून डिस्क्रिमिनेशन ना, सगल्यांक चलन कितें it is based on the violation. आतां तो आतां ड्रिंकींग ड्रायव्हिंग करता वा रायडींग करता ताका आमी सेम पद्दतीन हें करतलो, कित्याक एमव्ही एक्ट कितें सगल्यांक लागता तो। ना, ते म्हणटा टुरिस्ट जर आहा जाल्यार ताका जर फाल्यां वचपाचो आहा जाल्यार तेणी कितें तेजे कडल्यान कोणा कडल्यान गाडी घेतल्या तेजे कडल्यान? आतां तुका फाल्यां वचपाचो आहा, स्पेशल केस टू केस पळयत जाल्यार आमी कितें करतलो, फाल्यांच ताका कोर्टान प्रोड्यूस करतले, फाल्यांच आमी रिक्वेस्ट करतले कोर्टाक की बाबा हो मनीस भायलो आतां फाल्यां वयपाचो आसा, तो ताका लागून तेजे बेगीन आमी केस घेवची म्हणून। आनी एक तुमकां आतां केस सापडली न्हू, एक पिल्लो मनीस सापडलो, ताका तुमी फायन हें केली, प्रिंट केली, मागीर ताका थंयच्यान सोडटा गाडी घेवन गाडी? आमी आतां कितें करता, आतां ड्रंकन रायडींग मेवलो आमकां, ड्रंकन ड्रायव्हिंग ड्रायव्हिंग मेवलो, रायडींग मेवलो, आमी ती गाडी डिटेन करता, त्या मनशाक ताब्यात घेता। सो तेजी कारवाई केली, आमची सगळी फॉर्मेलिटी केली म्हणून आमी ताका ती गाडी परती दिना, कित्याक ही तो ड्रंकन ड्रायव्हिंग म्हणून ऑलरेडी प्रूव जाल्लो आसा। सो आमी ताका दी जाल्यार we are giving him purpose defeat जाता, पर्पज डिफीट। तुमी जेन्ना आयज ड्रायव्ह स्टार्ट केलो, रिस्पॉन्स म्हणजे लोकांचे कितें रिस्पॉन्स पळोवपाक मेळ्ळो? रिस्पॉन्स म्हणजे आमी आतां कितें बेसिकली आमी हो ड्रायव्ह केला म्हणून कितें आमी लोकांक कितें भियोवंक सोदना। It is basically एक आपणाकूच हें आसूं जाय, आपूण रायड करता ड्रायव्ह करता, सो व्हेकल कंट्रोल तुकडे आसूंक जाय, vehicle should not control you. एक फावटी तूं ड्रिंक केलो ड्रायव्ह केलो जाल्यार तुका कितें you go out of control, तुजें कॉन्सन्ट्रेशन वचना आनी तेकाच लागून एक्सिडंट जाता। ड्रिंक एंड ड्रायव्हर पयलीं फायन कितें आसली? आतां 10,000। पयलीं फायन आमची अप टू 2,000 आसली, 2,000। सो आतां रिसंटली अमेंडमेंट येयलो तो एमव्ही एक्टान, आमी ती आमच्या ऑथॉरिटीन ती 10,000 केली। ओके, तुमकां दिसता अशी ड्रायव्ह घेतल्यो अशें तुमी सरप्रायज हें स्टार्ट केलें जाल्यार कमी जातलें म्हणून लोकांक? हय, एक आमकां दिसता, आमकां आमचें एकूच इंटेन्शन आहा की लोकांक सांगपाक की बाबा तुमी ड्रिंक एंड ड्रायव्ह करनाका. इवन कोणी आतां पिल्लो आसत जाल्यार तूं ड्रायव्ह करनाका तेजो, तुवें कोणाक आपोवंक जाता, बरो कोण पिवन आसलो मनीस आसा तेका आपोवन हाडून you can ask him तूं आपणाक पावय म्हणून खंय, नाल्यार कोणाकूय सांगत तुवें आपणाक घरा पावय. तुवें जर हातीन गाडी घेत जाल्यार it's a big risk. तुमकां ह्या होप आहा की हे वायलेशन सगळे स्टॉप जात, हळूहळू करून कमी जातले म्हणून? कमी जातले आनी आमी मागता लोकां कडेन कमी करचें म्हणून. फाटले कांय दीस जाले गोंयांत एक्सिडेंट वाडल्या आनी चडशे एक्सिडेंट फेटल एक्सिडेंट जाता. खुबशे लोक मरतना आमकां दिसले ह्या एक्सिडेंटांनी. मेनली जेन्ना जुवारी ब्रिजाचेर एक्सिडेंट जालो आनी खूब जाण मेले तेन्ना गव्हर्मेंटाक बरी सिरियसनेस दिवची. तेजे उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतानूच स्टेटमेंट केलो की हे जे एक्सिडेंट जाता ते 95% केसींनी ड्रायव्हर आहा ते पिल्ले आसले. तेजे उपरांत ट्राफीक पुलिसेन आपले सगळे प्लॅनिंग केलें आनी काल प्रेस कॉन्फरन्सीन अनावन्स केलें की आयच्यान कडक ड्रायव्ह सुरू जातली. जे कोण ट्राफीक व्हायलेशन करता, मेन करून ड्रिंक करून ड्रायव्ह करपाचें, तेजेर कडक सर्वेलन्स जातलो आनी कडक चेकिंग जातलें. त्याच प्रमाणे आमी आतां पणजे मेर्से जंक्शनाचेर आहा. आतां 10:30 वरांचेर सुमार पणजे ट्राफीक पुलिसेन हांगासर चेकिंग स्टार्ट केलां. खुबशे चड करून चडशे तांकां डावट येता ते सगळ्यो गाडयो ते आपूण ते ड्रिंक केल्या काय तेजे चॅक करता. तेजे उपरांत आनी हेल्मेटा खातीर वा सीट बेल्टा खातीर व्हायलेशनां तिवूय ते चॅक करता. आनी हे पुलिसेन सांगल्या प्रमाणे हे व्हायलेशन जे ड्रायव्ह आहा ती फुडें चालू दवरतली. गोंयांचे एक्सिडेंट मोठ्या प्रमाणात जाता ते कंट्रोल करपाक ही ड्रायव्ह खूब म्हत्वाची आसली, ती चालू उरतली म्हणून तेंच्यांनी सांगलां. व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी, लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.